आमचे थोडे प्रॉब्लेम्स होते ते त्यांना सांगितले होते आणि ते प्रॉब्लेम्सवरती एकदम तुरंत त्यांनी इफेक्ट घेऊन बरेचसे प्रॉब्लेम्स सॉर्ट आउट केले. डेव्हलपमेंट आता आमकां सगळे दिसपाक लागतले. आता मातशे त्रास जातात कारण आता ब्रिजूय आमचो जावपाचो आसा, आमचो रोड वायडनिंग जावपाचो आसा. मातसो त्रास जातलो, मातसो धूळ दिसतली, मातशें हें दिसतलें. पूण फ्युचर डेव्हलपमेंट जर आमकां पळोवपाक जाय जाल्यार आमकां त्या मातसो आमकां त्रास सहन करून आमकां अशें फुडलें बरें येतलें म्हणून आमी मातशे त्रास सोसून. पयलीं म्हणटा तो अंडरपास जेन्ना आतां परवासून काम स्टार्ट जातलें म्हणजे सोमाराकसून ताचें काम सुरवात जातली आनी तेन्ना एक 3-4 दीस शिफ्टींग जातलें आनी 5 दीस म्हणजे 20 ते 25 तारीख तो रस्तो आमी बंद करतले कित्याक तो ब्रिज भितर अंडरपास भितर घालपाक बी जाय. थंय कोणाक लोकांक हानी जावची न्ही म्हणून 5 दिसां खातीर बंद करतले. ताच्या मागीर रस्त्याचें काम बी चालू आसतलें पूण लोकांक ताजें हें फक्त त्रास मॅक्झिमम जावंक शकता तो 5 दिसां खातीर 20 ते 25 दीस. 25 तारखेर तो अंडरपास भितर वतकूच ऑटोमॅटीक सगळी रहदारी जी आसा ती सुरळीत जातली. ओल्ड रस्तो जो आसा ताका आमी टच करना, तेवटेंतल्यान रहदारी सुरू जातली. जे उरुल्या बेलाबाय मेस्ता वाड्यावयले लोक येतलो तांकां टोटल नवो एक्सेस करून तांकांय सुविधा जातली. सो खंयच्याच सायडीन डिस्टर्ब खंयचें जावपाना. फक्त 5 दिसां खातीर ही व्हडली मिशनरी येता आनी व्हडले बिम्स आमी ते हालयतात. सो ताज्या खातीर कोणाक डॅमेज कांय जावचें न्ही, लोकांक कांय त्रास जावचो न्ही ह्या खातीर आमी ते बंद दवरला. कित्याक ट्रॅफीक खूब त्या रस्त्यार आसा. त्या कडेन हॉट मिक्सिंग आमी रस्त्याचे हे सगळे रेडी आसा पूण आमी रावल्या कित्याक की खंय तरी आमी अंडरग्रावंड केबलिंगाचें वास्को सिटीन काम जालें. आतां ह्या मंगूर भागांत ते येवपा जाय. तो मंगूरचो हो रोड टोटली हॉट मिक्स रेडी आसा. आमी ते चेंबर्स पसून वयर काडिल्ले आसा पूण फाल्यां ते 5 जातकूच परत तो खोलचो पडचो न्ही हाच्या खातीर आमी पयलोच सोमारा स्टिफन जो चीफ इलेक्ट्रिकल चीफ इंजिनियर आसा ताजे बरोबर CMA कडेन वतले आनी आमी तें काम स्टार्ट करपा पळयता. CMAचें एकदां एप्रुवल घेवन एकदां तें कटींग जालें म्हयन्याभरा भितर. सो एका बरोबर सगळे रोड्स क्लियर जाले मागीर फोडाफोडी जावपाना. हे लोकां खातीरूच लोकांचें चिंतून करता आनी गव्हर्मेंटाचो पयसो वेस्ट जावचो न्ही. कित्याक आमकां रोखडोच आतां दाखोवपा खातीर आमी 2 मिनटांत रस्तो करता हाजी वर्क ऑर्डरूय दिल्ली आसा म्हणून तो करून मागीर परत फोडप मागीर परत्योय म्हणजे एक तर लोकांक त्रास, एक तर गव्हर्मेंटाचो पयसो हें आनी टोटली म्हणजे लोकांक दिसतलें की कितें चल्लां काय म्हणून रोड नवे करतात आनी फोडटात काय म्हणून. सो लोकांचें बरें चिंतूनूच आमी सगळीं डिसिजन लोकांचें बरें चिंतूनूच घेतिल्ली आसा. त्या खातीर हांवें लास्ट टायमूय सांगिल्लें की पावसा मागीर सगळीं कामां सुरवात जातली म्हणून आनी ती ताका सुरवात जाल्ली आसा. एक 10 ते 15 दिसां भितर आमचें फीश मार्केट इनॉग्रेशन जाता. आज ती नुस्तेकारां येवन ती आज सगळें क्लिनींग ती स्टार्ट करतात. FL गोम्स रोड आनी स्वतंत्र पातावयले रोड सायमल्टेनियसली ज्या दिसा नुस्त्या मार्केटाचें इनॉग्रेशन जातलें त्या दिसा FL गोम्स रोड तोय स्टार्ट जातलो. सो अशें करून टोटल चीफ ऑफिसर्स बंगलो वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा. हें काम केन्नाय स्टार्ट जावपा जाता. सो हे सगळीं कामां एका बरोबर स्टार्ट जातली आनी वास्को जे आमी एक सुदारपाचो प्रयत्न करता ताका एक चालना लागतली आनी एक वर्सा भितर तुमकां सगळ्या लोकांक दिसतलें डेव्हलपमेंट म्हणटा तो दिसपाक जाय. आमी सदांच म्हणटा विजिबल डेव्हलपमेंट. आतां आमकां ब्रिज दिसता, रस्ते दिसता, विजिबल डेव्हलपमेंट दिसपाक जाय आनी ते लोकांक दिसपाक लागतलें बाबा वास्को इतलीं वर्सां 30-40 वर्सां कांयच जें जायनाशिल्लें ती खंय तरी हालचाली सगळ्या सायडींतल्यान जावपाक लागल्या म्हणून बायणाचें गार्डन आमी इनॉग्रेट करता. सगळें म्हणजे एका बरोबर हांवें पयलीं सांगिल्लें आसा पावसा मागीर सगळीं कामां एका बरोबर स्टार्ट जातलीं. पावसान तें आमकां जावंक शक्य नाशिल्लें कित्याक ताका खूब हें आशिल्लें. सो सगळे लोकां कडेन मागता वास्को टोटल चेंज जावपाचें आसा. तुमचो सपोर्ट आसतलो. थोडो त्रास डेफिनेटली तुमकां सगळ्यांक जातलो. थोडो तुमी कळच काळजी पळयला की आमी सिवरेज कनेक्टिविटी वास्को भितर सुदारपाचो प्रयत्न करतात. आमी स्टार्ट केलें मेस्तावडा उरुल्या बेलाबाय ते पंपींग स्टेशना घालून जंय सिवरेज लायन नाशिल्लीच थंय आतां नवी टोटल लायन आमी ले करतात आनी अशें करून पयर आमी 2 सुलभ शौचालय आमी इनॉग्रेट केलें. मागीर एक अशीच लायन सिवर कनेक्टिविटी इम्प्रूव करपा खातीर बाजारान केली. मागीर पयर म्हाका दिसता बायणां आमी गोमतेश्वर देवळा कडेन सासमळ्या थंय केली. अशें करून पुराय वास्को भितर सिवर कनेक्टिविटी बरी जावची कित्याक जशें जशें पॉप्युलेशन वाडटा तशें तशें आमचे जे पयलींचे घाल्ले सिवर पायपलायन्स आसा त्यो खूब धाकट्यो आसा. तातूंत भितर चड हें जातकूच ते चोकअप जाता, ओवरफ्लो जाता, लोकांक ताजो त्रास जाता. सो सगळ्या कडेन आमी सिवर कनेक्टिविटी वाडोवपा खातीर पंप्स आमी म्हणजे पायप्स व्हडले करपाचें हें केलां. हांगा जें काम आसा जें हांगच्यान एरिस्टोक्रेट बिल्डींग पर्यंत जातलें ताजो टोटल कॉस्ट अरावंड 1.25 कोटी रुपया आसा आनी अशें करून हाजेय फुडें आनी 3 कामां फुडें येतात. सो अशें करून टोटल कनेक्टिविटी बरी जावची. जे ओल्ड पायपलायन्स आसा त्यो रिप्लेस जावन नव्यो जावच्यो केन्ना जाल्यार परते येतले.
तशेंच सगळीं पंपींग स्टेशनां अपग्रेड करप तो एक प्रपोजल रोखडोच क्लियर जातलो आनी अशें करून वास्को भितर सिवर कनेक्टिविटी बरी जावची हाज्या खातीर आमी प्रयत्न करीत आसा ही जी हें आसा म्हणजे रस्तो फोडनासतना ट्रेंचलेस टॅक्नॉलॉजी आसा आतां जशें नवी नवी टॅक्नॉलॉजी आसा ताजो वापर आज आमी हांगा करतात आनी रस्तो डिस्टर्ब जायनासतना थोड्या पार्ट्सांनी एक 30 मिटराचेर 60 मिटराचेर जावपाचें हें आसा सो अशें करून टोटली आमी वास्कोक एक सिवर कनेक्टिविटी बरें करपाचो आमचो प्रयत्न आसा.